Sir, what have you seen? How are the people, like, what problems are the people putting forward to you when you've gone campaigning? What a problem. Udok sarken tode eta. Udok lokak pauna. Building and dekun ami campaigning korun oitala poila. Sokol son burun oirotta luk. Itle udok bari keta. Indus lokak utkak lagon khub trasa. Lokacho main problem unta te udok. Dusri light eta hoita sarkiasna light is a problem, sewage line problem kitli varsha zali 11 varsha zali ajun sewage line complete jaina. Dusre Taliegao market adhi market anal tech market aha ajun basun loka tinga market an osong meona parking करूँ मैं उन्हें गाड़ी Taliegao market मुल्ता तेरे science थिंगा ये आमी आम चे परे जाले देवाची कर पे आम तो government जालो जाले ये market हुई आमी करते हैं Taliegao इसलिए government आम तो जातलोच इंतम कसलो दुबार ना अनेक जाइती कामा Taliegao करपाचे आसा. पयले सदां शेतां हे म्हजे सारके विजन आहा. शेतां एकान एक शेत रोवपाचे आनी ते रोवपाक आनी कितें पळय शेतकारांक जाय तें हांवें तांकां प्रोमीस केल्ले हांव दितलो म्हणून आनी हांव आतां दीत आयलां. स्टार्टींग सोन हितून भितर सरून हांव बसपाक पळय म्हाका फोर्स केलो लोकांनी तेन्नासून हांव शेतकारांक सपोर्ट दीत आसा आनी हो चालूच उरतलो. म्हाका जाय Taliegao सारकी आदी शेतां रोयतालीं ते भाशेन ग्रीनरी सगळीं Taliegao जावं. दुसरें शेतां थोडीं पाड पडल्या शेतांक क्रिकाक लागून उदक कसो ना सारकें आनी कोणूच पळयना. थंय सगळ्या इलेक्शना टायमार मॅनिफेस्टोचेर तांचे आसता क्रीक डिसिप्लिंग उरतले म्हणून आनी कितें जायतें पूण कोणूच करना. एक पाटी निवडून येयले मागीर विसरतात आनी ताका लागून सगळे Taliegao बुडटा, कामराबाद बुडटा, पिटरबाट बुडटा, Taliegao बुडटा. शेतां रोयलोली बुडली म्हणटकच ते ताम भात पिड्यार जाता. जायत्या शेतकारांकूय लुकसाण जाता. ते हांव करतलो. म्हजो आतां आनी दोन तारखे आयज दोन तारीख एक तारीख दोन तीन तारखेर मॅनिफेस्टो रिलीज जातलो. तेजेर हांवें सगळे जे हांवें कितें कितें करतलो तितले हाडला म्हजे कितें विजन आहा. आनी जायते आसा कामां करपाची ती सगळीं Taliegaonkaran pasot hांव करतलो सगळ्यांक बाराबर घेवन. हांव म्हाका जाय तशें करचो ना. एक एक गांवांत सगळ्यांक विचारून बरें आसा Taliegao बरें इंजिनियर आसा, बरें प्लॅनिंग करपी आर्किटेक्ट आसा, डॉक्टर आसा, जायते व्हडले व्हडले मनीस आसा तेंचे व्यूज घेवन सगळ्यांचे डॅवलप करतलो Taliegao. देव बरें करूं.